Hello everybody, welcome back to Bappa's Kitchen. Today we're going to show you how to make a traditional and authentic sweet dosa known as Surnali. Alright, let's begin. आज सुरनळी मला कसं बघ सुरनळी म्हणजे गोड पोळो तांदूळाने पोवून घालून गोड घालल्यारी सुरनळी म्हणतात ती. आज आम्ही ते वाटून फर्मेंटेशन दवरका आणि पाय सकाळी आम्ही ते काढचे लोणी जाऊन तूप जाऊ का लोणी तूप घालून खाल्ल्यार जालें. चिटणी गिटणी गोड पोळो तांदळाचो गोड पॉड ना होय गोड ओके ऑलराइट सो आता ताक करचा कसं ताका तांदूळ आणि मेथी आणि फोव आणि सोई आणि गोड ओके होय. तर आता फर्स्ट आम्ही सोप करून दवरता वय आता कसं सुरवे आमकां कसं कोतस वय ते घाल न्हू वाणा न्हू तुंबवन दवरचे सांजे वाटूचे. आता घंटी एक नव्हे एक नाही 2-3 घंटे तिंबले पावत ते ओके ते देखून 5 घंटला इतल्या का वाटूच ते या कसं डोसा राईस ना डोसा राईस कितलं दोन घाल दोन्ही घालतो म्हणजे आमगेल भाषेन सांगता जाल्यार एक पाव सुरनळी म्हण. ओके ओके दॅट इज 240 ग्राम्स आता दुका वय तांत घालचे कडे ताका एक 6 चमचे ना 1 चमची मेथी घालची. मेथी घालतो होय मेथी परंबळा मेंते दोसे मागीर म्हणतात ताका ಮೆಂತೆ ಮಳರಿ ಮೆಂತೆ ಮಳೆ ಮೆತ್ತಿ ಮೆಂತೆ ಮಳೆ ಮೆತ್ತಿ ताका ಮೆಂತೆ दोसे म्हणचे कन्नडान ते देखून सुरनळी आम्ही म्हणजे ಅಂತ ಕಿಟ್ಲ್ ಮಾಡ್ಕೊಡೆ ಓಕೆ ದಟ್ ಇಸ್ 3 ಗ್ರಾಮ್ಸ್ ಇತ್ತು 5 ग्राम्स ऑफ मेथी हद घाल का एकाची के कोड मारत सुरनळी ते देखून तशी घालचे. आता फोव घालया दाट फोव असमे गेल्या जाता पातळ फोव असल्यारी जाता दाट फोव असल्यारी जाता लाय असल्यारी जाता. ಲಾಯ್ ಮಳರಿ लाय म्हणून एक मेळता फुल शीत आणि लाचेंची ते लाईट असता तिके सुरनळी हगूर हगूर जात ना. ओके ओ मळरी लाईट असल्या फ्लफी लाय म्हणून जाल्यार देवस्थाना पंचकदळ्यांनी दिता पळय धवेंची ते होय. आका मी एक पाव हे घालता ती दाट फोव पातळ फोव जाल्यार जाता. सो दॅट इज अबाउट 46 ग्राम 46 म्हणजे 50 ग्राम म्हणून दवरयात. ओके सो आता विंगड घालता होय होय विंगड घाल पळय. आता मी तिंबयला तांदूळ धुवून घेऊ का तो तिंबयलो उदक घालून तिंबयलाय. आता धुवची वाणान आत्ता दवरचे कडेऱ्यांनी वाणाचे ना ते देखून आता धुवया तो तांदूळ मेथीने तांदूळ वटू धुता इथे मला दोन्ही क्लीन जात ना. आता पुटळ झाले आणि पुरो सकड कोयरगीर सकड गेले आणि आम्ही कसं करता म्हणजे आता ताक घालका जाल्यार पुढे हे वाणाका पोवस न्हय फोव वणा दाट फोव न्हय धुल्ल्यार पुटू जाता. कुंड पुरा गेलो ताजो कोण म्हणते व्हाईट पावडर ताजी पावडर वय आणि काही नाही हे डायरेक्ट वाटूचे ते देखून आत्ता क्लीन करता आम्ही क्लीन करता असल्यारी दाट फोव देखून हांव विंगड तिंबयता वाटीतन घालची खातीर एके वट्टू तिंबयता. सो दिस वी विल कीप टू सोक नो वय सोक ओके आता मी ताक घालका ताकान तिंबोका कितून ताक धरता आमगेल मेजरा प्रकार ते ताकान तिंबोका उणी जाल्यार कडे उदक घालचे. ओके ओके बाबा सो आता दोन्ही धुवून जाल्ला वाणन जाल्ला आता ताक घालची ताक आहे घालका ताकान तू तिंबोका ते देखून आमची ताक फ्रेश ताक असल्यार घाल येता नानातल्यार आमचे आमची ताक उडय जालें ते देखून घालचे इतल्यान घाल्यार पुरो चड आमचे जाल्यार गड्या लासून येतात सुरनळी ते देखून हांवें थोड्यान इतल्यान घालचे 1 पावाक आमगेले लेकार 1 पाव न्हू तुका ग्राम न्ही सांगचे ते ग्रामांक अर्द ग्लास ताक घालें जालें. ओके घालू आता घालता आनी तू पण हाजेनी आनी जाय जाल्यार उदक घालका हाका हे घालता आणि ते तिंबता न्हू तू ते वाटीतना एका मागशे घालचे चड आमचे नाका घालचे पुरो इतले पुरो जोर आमचे असते ते देखून आता दांकून दवरला जालें आणि आम्ही 5 घंटे नंतर वाटूचे. ओके ताक उदक घालका की नाका नाका आनी उदक घालता नाका हे पळय आता आसा न्हू आनी तू तिंबून सुकल्यार जाता सुकूनशी असल्यार तिंबून असते ते देखून आनी उदक घालता नाका वाटीतून पातळ जाल्यार रगड वाटूचे आयकना सकड कडेन उसळता पण हा काय तशीच. ओके
ऑलराइट परफेक्ट आता दांकून दवरलं वय जालं दाखवून दवरलं झालं आता आणि कितले घंटे येऊन करतो आम्ही तर हे तिमचे मुळ्यान उणे 2 गंटे तिमल्या पुरो 2 घंटे वय मस्त तिमका म्हणणं तांदूळ बघी तिमतो ना हा ते देखून 2 गंटे दवरलं चढ झाला रेट ना कोणी जावच्या ना Okay. So now we'll come back to this. Now it's about 1 o'clock in the afternoon. We'll come back to this at about 4 o'clock in the evening. And 4 आणि 5 कितल्या जाता कितले जात, हां. मिनिमम 2 hours हां. त्यानंतर कितले टाइम जाता okay. So at the cover cornu, we let it soak. Okay. वय वय Hi Bapma. आता कितले 7 घंटे झालं. हा So आम्ही फर्स्ट हे दोन्ही सुक तिंबोन दवरलेलं इन बटर मिल्क राईस फेनुग्रीक अँड हो फो नो सो आता ताका हे घालता ताक घाल तिंबे येईल सगळं होय, आता हे घालता न्हू? सोय घाल का वय सोय घालता सो साधारण मटाक 3 भोवरी म्हणली बाप मन हा घालतो हय तू हां घाल तू 3 भोवरी म्हळ्यार साधारण 85 ग्राम्स येतो 85 ग्राम्स म्हळ्यार चिके चड जाला हांव चिके चड अंतिला बट अबाउट 50 to 60 ग्राम्स घाल्ल्यार पुरो जाता म्हणल्यार नो वय वय ओके जाल्यार चड झालेल्या निमित्त वायट जायना वायट जायना वायट जायना ओके ऑलराइट नेक्स्ट कसं बाप आता आता बट्टू सुरू करचे रगड रेडी केला हांवें ग्राइंडर मिक्सी पशी ग्राइंडर लायक ओके चंद करून हे वाटून दिता हा. आम्ही सुरवेळ सोय घालया हा सोय 2 सुत्तेताना तांदूळ घालया ओके आनीक एक इम्पॉर्टंट इंग्रेडियंट म्हळ्यार हे गोड न्हू? गोड वय ते आम्ही शिंदून दवरून घेऊया झाडान घालचे पशी शिंदून घाल्या लायक हा रगड्याक सुलभ जाता वाटून का ओके तितलें गोड म्हणून मी अंदाजार केला कडे जाय जाल्यार आमी अगत्य हें घालता नातल्यार हेंच पुरो नो आता हे मेजर करूया होय मेजर करूया दॅट्स अबाउट 150 grams करेक्ट 156 grams 150 grams म्हणून दवरेल गुदर येतं वय आता मी वाटू सुरू करूया नो बाबा वय वय थोड्या वाटूचे हा येते उदक घालता मस्त उदक घालच्या नज इथे म्हळ्यार पातळ जाल्यार रगड वाटेना चिके सोय मोजल कुडले हें घालया तांदूळ वय तांदूळांनी आम्ही कसं तिंबयले तांदूळांनी मेथी ताक घाल तिंबयला पण अशी जाला ते हो बरें होय अशी जावन आता आम्ही हें घालले कुडले नये जाता त्या देखून आणि उदक घालच नाका हाजेना वाटोवता होय हाजेना वाटोवचे कडेरी अंग फोव सर ताजे फोव घालचो फोव घालून चिकेच गुडगुडान वाटूचे आनी उदकाना जाय जाल्यार थोडे घाली येतात आम्ही पळोवन हांगा ताजे नंतर मीठ घालचे मीठ घालचें होय ना गोड घेतले घालचें गोड हेंची हें न्हू हें जावन न्हू गोड घाल न्हू कडेन मीठ घालचें आता सुरव्याक तांदूळ घालता सो इतल्यान जाल्यार पुरो गोटू जाता ती कडेरी जालें आता आमी काडून सुरू करूया हे होतं धरसून दिसना नाका उदक धरल्यार हें उडता आमगेले ग्राइंडरार ते चारय दिकान उडता कडेन पातळ जाल्यार जाय जाल्यार मात कडेरी न्हय जर तर पळया आतां घालता नाका ताक पळय पातळ जालें पळय लायक ताका परमळे परमळे ताका सुरनळ म्हणटात ताका सुरनळ मात्र न्ही ताका सुरनळी म्हणून इथे म्हळ्यार आजी सुरनळ मग्या सुरनळ करता ती वय कडेरी तुगेले बच्चंगा सुरनळ करता ती तशी सुरनळ विंगडी सुरनळ आसा तवशा सुरनळ करता ती तर तितली व्हेरायटी आसना व्हेरायटी म्हळ्यार ते घालून वाटी जालें थोडे गोड घालचे खंयचे म्हणून नांव सांगता पळय ताजे थोडे गेले जाले अशींची मुगेनी सोयेनी मात्र फोव घाल माती फोव बदलाक हें घालता ती व्हेजिटेबल्स ताक घालता ते ताका सुरनळी ताक आनी कितें घालीत की ना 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 आनी घाल्यार आमशी जाता आमची आमची ताकाचे खुर्ची न्हू ते मस्त ताक जाल्यार कडे खावच्या का आमची जाता पेटाक हांव सांगिल्लें पळय ताळ लासून येता खुशी जायना कडेन आमची चड जाल्यार ओके चिक्की न्हय जावं ताजे नंतर फोव घाल काय ते ओके साधारण म्हणटा समज ना समज चालतार आपलं बाकी नाही जाता सकाळ ताळचे दूध घालचे देत ना घालच्या वत्यानं ताक पावता
पावन नसल्या मात्र उदक घालता चिके कर असं आणि काही चिकन जात तर पोव घाल्या कळत ना तुका शेप जाता चिक्की टाईट जायचं रंग म्हळ्यार सुकी जायत असेल नाही जाल्यार पेट्टाक चिकी चिकी पीठ सुकी जाता स्टिकी जाता असं ते देखून उद्दा फक्त जाय जाल्यार एक चमची भर घाली येत आणि चिके वग्गी नाही करत ते मस्त घालून नजर पडे आता शब्द पडे उद्दा घाली ताक इझी जालें तशी देखून थोडे घाला हांवें रगड्या हेल्प करूंक आणि पातळ पीठ करूं नये रगड्याची हेल्प जावं म्हणून फोव गुडगुडान वाटूच खातीर फोव घाल्या आता साधारण म्हणटा की हें जालें चिकी नाही जालें तूं आपण पळयत ना दाखयत साधारण नाही जालें आणि फायनल स्टेजा वचून फोव घालून घेवया फोव चिकी सुक जाला ताका थोडे उदक घालता वयता एश धरता तूं गाडी रगड्या कष्ट जाता असं अंट जावच्या वचून चड जावन ताका उद्दा उणी जाला त्या देखून हांवें ते धुवन घालता रगड ताणत पडे कळत नव्हतं शब्दारी त्या देखून आम्ही दोन्ही ताकड्यांनी घालू ना उदक घालचे न्ही उदक घालचे मस्त घालच्या गेल्यार हें जाता पातळ जावन माटूच्या आयकना टाईट जावच्या नजर गदळ जावका ताका सुलभ जावका रगड्याक ते गुडगुडान वाटतो का हो अटकस दिसतो का उदक घालका म्हणून दिसतोय नव्हे तांची तांत शिकचे गोड घाल कुठला न्ही पातळ जाता आणि घात उदक घालचे ते वाटून दिले कुठला मी गोड घालया हे फोव तो गुडगुड्याका वाटून गुडगुड्याची म्हळ्यार गुडगुड्याक म्हळ्यार चड जाता उडीद पडा उडीद गुडगुड्याका म्हणटा पडावा उडीद घाल मागीर चड जाता फावरे नेवचे न्ही गुडगुड्याचे भावरे नेवचे पिंगड गुडगुड्या म्हळ्यार मोव जाता वते गोदावरीची फ्लफ जाता उड्डा धाडे फावरे म्हळ्यार जाता फावरे म्हळ्यार आशिल्ल्या पेक्षा चड जाता जावचे ओके फावरे म्हळ्यार एक्सपेन्शन एक्सपान्शन हे म्हळ्यार टोल्ड कसं म्हणचे ताका फुगी सॉफ्ट जाता वता फोमी ओके ते उडीद गुडगुडायला म्हणटा पळय उडीद कितलं वाटल्यार गुडगुडान वाटी म्हणटा चड जाल्यार ते म्हळ्यार पफ पफ पफी जाता वता ते पफी जावचे खातीर फुगे घालचे ओके लायट तिंडोन घाल्यारीची लाईट हे चुरनळी अशी वाटोचे फोवा बदलाक लाई घाल्यारी फोव घाल्यावर लाई घालची लाई म्हळ्यार लाई म्हणून हांव सांगेल ना ताका भात गंग एक भात करता ती तांबुऱ्यावरीची चिके फुलून येता ते वय कळ्ळें त्या प्रसादांनी दिता प्रसादांनी दिता पळय ताका म्हणजे लाई उडगास दवरी लाई पिट्टो लाई अष्टमी वेळार मेळटा पळय तशी आता मी पीठ पळोवया कसं जाला म्हणून पळय नाही जाला आता नाही आता आमी कसं करचे आणि गोड घाली येता तांदूळय ना फोवूय ना सकळ वाटला जाल्यार म्हाका थोडे उदक घाल का म्हणून दिसता घाल ना इथे म्हळ्यार गोड उदक सोडटा ते देखून आता आमी गोड घालया एक पण पुणून घेता जायचोय गोड त्यानंतर वरले घालया हे वेळार हांव थोडे मीठ घालता सुरवेळेक मीठ घालू का सुरवेळेक मीठ नाका गोड नवे म्हणले तुला हांव इतलें मीठ घालता मेजर खूप नाका फक्त उणी जाल्यार घालून घेवयता चड जायना हे घालता केलो जण हळदी पिठी घालता ती बडणेवच्याक म्हाका शिके हळद घाल्यार नज म्हणून घालना मग जाय जाल्यार हळद घालून घेवयता हळद घालत नाही हे इतलें घालया हे घालता धरतो गोड जायनी तितलें वेगळे प्रकार तुमकां गोत्ता न्हय ते देखून घालता येता फक्त उणी जाल्यार 5 सेकंड घालून घेवयता आमी गोडा तेचो हे घालचो हे घालता
पोहे कळला हांवें ग्रामा कशें चड आनी नाका पळय बरें चंद बंड जालो आतां तें गोड चिकनय जावन बुडबुड्याला येता लोटो समज मिक्स जाता काडचें जालें चुरणाचें पीठ आता सांगला म्हणके पळय गॉड गर्ल्स आता तिके पातळ पातळ जालें गोड उदक जातलो तशी व्हेरी नाईस कशी ते पळय जावं काय कितें जालें आनी फायनल आहे घालता पळय करतात ते वाटणे जालें इमिडिएट त्यांची कर घेऊन सॉरी त्यांची पिट्टी कर ग्राइंडर पिट्टी कर बट व्हेरी नाईस हा व्हेरी नाईस व्हेरी स्वीट लाईक बॅटर स्मेल ना आमचे काय ला प्युअर स्वीट 100% sweet. And look at the consistency of this batter. Look at how runny it is. चलो. Wow. That's a very nice taste. Huh? Makhai, I'm really looking forward to eating this dosa tomorrow because the batter is so tasty. आता आमगे पीठ जालें आनी आमी ऑफ करून काडल्यार जालें पापाक. So total from start to finish it took us about 12 to 15 minutes. वय वगी जाता वगी. ग्राइंडरार आनी रगड्यारे वांटून केल्यार बरी जातला एक मिक्सीन तूं इतलें फुल ना हांव सांगेन पळय पफी जावच्याक रगडो चांग वय उदक घालना अशी पीठ इतलें पातळ जालें बे बे तुका दाखयलें ना ते देखून उदक मस्त घालूनच हांव धुता ते धुवन घे म्हणटा न्ही रे चडशे बरले सुकता उडले काडटा अंट पुरा सुरवेक धुल्ला रे आमकां लायक जाता रे अंट म्हळ्यार सम्म अंट न्हू ते गोड आनी तांदूळ धने अंट परफेक्ट कॉम्बिनेशन गम्म करू मूळ येता न्ही काडला रे आमच्याकडे उडला पळय इतले वाटी जाणा उडता आनी उदक घालत काय ना सगळे हांग जाता ते रगड्याचे तंद्रस आता हे अशें करता धुला की ना जयंतीन घासप ना अशें करून काडला जाणा पळय इतलें थंड पीठ जालें व्हेरी नाईस पळयतना कशी जात ना दुधी सांडून करू म्हणजे पोळ निकलाय नातले रे इडले गिंदलांक घालून सिधे जाता ऑलमोस्ट सेम सगळे बट अंत रव ना अंत रव ना तांदूळ नई जाला तांदूळची तांत रव करनो आणि तू पीठ करनो पीठ करनो होय द्राक्ष काजू बी सगळे घालू ना येळो येळ घाल्यार आनी लायक जायना सुरमेळी ते देखून त्या सगळे घालून ना त्याच दुधी सान्नां मात्र आनी रव खरं वाटूका ते वाटूचे असल्यार आमी जागृत तेरी रगड सडल करून आमी रव घालून न्हू ते देखून आमकां प्रॉब्लेम जायनी थोडे धुवन काडका मस्त काडून जर 5 सेकंड पीठ कशें जाता म्हण पळोवका कडे जाय जाल्यार उदक घाली येता थोड्यांची अगं तसं ना दोन्ही बनता थोड्यांची त्यामुळे वेस्ट करचे कसं जाल्यार पीठ धरता ना ते देखून धुवन काडचे नाक म्हणून जाल्यार उडोवचे आमी पोळ्या खातीर दवरचे जालें पीठ रेडी अश्विनाक परफेक्ट पळोवचे ऑलराइट सो आतां दवरलें जालें तो येतो आतां दवरचे हांव चड जावन सोडा काडचोच न्हू चड जावन सोडा पिठी घालना एक पण फक्कने फूल नातल्यार म्हण केलो जाणा डाऊट जाता हांव केलें तेन्ना फुलता आनी रुची जातला एक रेडी
आसो म्हणून आजी हांव घालया थोडी सोडा पिठी जना कळूंक आम्ही सोडा पिठी घालता ती म्हणून कोणी सांगची बदलाक हांव येदी घालता ओके काढतो अशी ओके सो दिस इज बेकिंग पावडर देतो वय हे घालू का म्हणना पक्काने चंद जाऊन फूल नेवच्याक मळेल खातीर हांव घालता मुश्टे पोळ्या घाल्यावर एके हांव सुरनळे घालना सुरनळ फुगून येता जाल्यार आज आसो तुमकां दाखयता येदी पिट्टी घाल न्हू चंद फूल नाही दाखोवया म्हणून इतलें घालता आनी चड घालना तें ताका वट मेळतना लायक जावन बनसावर जाता ओके जालें ऑलराइट आतां दामकून दवरया आमी हेजी पोळ्या पीठ करचे आमगेले काफी टायम जालें 7:30 आता पीठ हद करूया आणि सुरनळ काडून खावया आमगेले चॅनलाक दाखोवया ओके परफेक्ट सो आता साधारण 12 आवर्स चल्लो अशें 12 आवर्स म्हण आनी आवर्स ना ओव्हर नाईट म्हळ्यार पुरो ओव्हर नाईट आमी 6-7 गंटले त्या वाटीला न्हय ओव्हर नाईट आमी केन्ना कापिता की तेन्ना करीत काय नाही ना आपणनातले रे ताका आमी मिक्स करने न्हय एज इट इज दवरला सो आता आमी मिक्स करू घालता ओके ऑलराइट वी मेड एवरीथिंग रेडी आतां थोडे तूप आसा बॅटर आसा अँड पॅन आसा कायलत आसा सकट लागी दवरला सकट ओके आता हांवें अशें करून न्हू तें हद करता पीठ दाटकी पातळकी कसं म्हण पळोवका चड घालून उदक घालना हांव चिके जोर दाट आसल्यार घाली येता आतां म्हाका हद म्हण दिसता थंय असं कडे काडटा अशें करून न्हू सम करता आमी घाल्यार इन्ग्रेडियंट्स पुराय कडे राबल्या रे पुरो समजता समची अशें करून घेवका मिक्स करेक्ट पळय आतां पीठ एक नमुन्याचें एकय कन्सिस्टन्सी येईल सकट कडेन आनी आमी सुरू करूया कायल लावका कायल सुरवे हागूर लावया सुरवे होऊन जावं चिकेची कडे होड करूया ओके ओके आता आमी हे पिठाचे चिके गोड पावत की ना की म्हणून आत्ता फायनल करता एक चिके गोड जावका म्हण दिसता एक कोडे चॅप्पी जावका म्हण दिसता चॅप्पी जावका म्हण दिसना गोड आमी चड घालना ती त्या देखून आतां हांव म्हगेले अंदाजान पळयता म्हगेले सॅटिस्फॅक्शनाक समज आनी अश्विनाक दाखयता अश्विन खावन पडला म्हणून I shall also taste a little bit. Superus. Superus. मीठ जावंक घालका की ना समज परफेक्ट आता मुद्द चिक्की होड करता तापील कायली तूप घालून घालका तूप सुरी उंची घालून ना सुरनडी त्याला अजून घालता ती जाय जाल्यार घाली येता बट चड जावन घालना ती ओके अँड डोंट फॉरगेट द लिड येतो बिकॉज द लिड इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट आता बाप्पा तू सांगता आशिल्ली सुरनळी टर्न करू ना म्हण सांगता सुरनळी म्हळ्यार एका सायड उश्ट्या पोळांनी सुरनळी ती चिप्पी सुरनळ म्हणटा ती गोड सुरनळी उमती घालना ती जाल्यार केलाव जनाक सांगता ती आमकां हरवड साण येता त्या देखून उमती घालका म्हण उमती घाल्यार चंदाय वता ताजे बदलाक चिके वेळ भाजूका शिंची उदाऱ्याची उदाऱ्याची बाजूका कडे तांगतांगली इष्ट बट हांव सांग आशिल्लें देखून म्हाका उडक आसा तूं वट्ट जावन पयर देखून चंद ಎಲ್ಲರ ಮನೆ ದೋಸೆಗೆ ತೂತು ಮುಣೆ ಗಾದಿ ಕೊಡಂತೆ ಕೊಳಕೆಲ್ಲರಿ ಒಟ್ಟಿ ಪಡ್ತೈತೆ म्हणून ಫ್ಯಾಮಿಲಿಂತು ಸಕ್ಕಡ ಕಡೆ ನಶಿಲಿಚಿ ಲಡಾಯ್ತ ದೊಂಬಿ ನೈಸ್ ओके सो नाउ इट्स स्मोकिंग द पॅन आता हांव कसं करता म्हळ्यार तूप घालून घेता सुरवे तूप घालची कसं जाल्यार म्हळ्यार कडेर घालून ना न्हय उमती घालच्याक ताका सुरवेची सुरनळ म्हळ्यार तूप आनी लोणी आनी कसं जाल्यार ना ताका लावच्याक लायक जाता तूप आनी लोणी आता चेप्पी सुरनळी म्हळ्यार ते कसं कोकोनट ऑयल नाही कोकोनट ओके हक्क घी गोड हक्क घी आणि तूप चेप हक्क कसल पोळी जाल्यार हिची गोड तूप आनी गोड हे न्हय ताका गोड पोळी एक ओके तूप आनी लोणी ओके सुरनळी म्हळ्यार तूप आनी लोणी घालता वय आता घालता हांव ओके उजो ताण केला कडे वड करता ताका ताजीतल्या सोडटा तें ताजीतल्या पातला न्हू तितले जाय तितले राखता अशें करून सारो काम सारो चानच आतां हांव चिक्की होड करता उजो म्हळ्यार मिडियम फ्लेम करता फुल करना ते हगूर भाजून येवका
एका पण आम्ही बाजूच्या नसतात शिच्याक स्लोली बदल्यास कडकडे मध्ये ते बघता मीडियम फ्लेम म्हणते का मीडियम फ्लेम वर दवर का ओके ऑल राईट ताका होडूच लागना लोणी दिरे अश्विन दिस इज आवर होममेड बटर वय आम्ही लोणी आमगेली खावची मला हाण खाय ना चढ जाऊन आता हांव ताजी उद्दा काणू अश्विना कात्तन रुचीक दिता ओके यश कसलं करचो बाबा ते घाण्याने वच्चाक आम्ही स्टॉक दवरत नव्हते ते दिसा फ्रेश जाऊन खावची नाही ना ते स्टॉक कांदा कोण त्या सकड नाक जाल्यार सकड उठयता उडोवचे फुटी लोणी दवरची उदा चेंज कोर का लोणी नातल्यार घाण येता उदा चेंज करून आम्ही खावच्या सूर कोर का आता फ्रेश उदकांत न्हय तांचे फुटी जाल ते ओके आता फूट जालें मागीर चमची घालून तुमकां जाय जाल्यार तितलें काडी येता ओके परफेक्ट घे ऑलराइट सो आमगेल आतां सकाळी पोड जाल्ले आमगेले चेड ना क्लीन करूंक बट रायट नाव वी मेड इट एज क्लीन एज पॉसिबल एंड वी विल कीप दिस हियर सुरनाळी बाप्पा काडटा ओपन करची करी दाखय वाव लुक एट दिस बरें These are the dots that I was talking about. Okay, like जाऊन spotty झालं. आता आमगे सगळे रेडी झाले आता बाकी म्हणून कळत नव्हतं तुमचं सगळ्यांक तिथलं मोवस पड वय ना वय आणि लायक फुगून मागं आयला दवरे आणि पुगून आयला अशी जाऊ का सुरनळी त्या लवणी खावच्याकला हें जाता चून जाल्या तिथलं मोव जाल्या पड सॉफ्ट हेवी जावच्या ना कळ्ळें आता तुका खाता कळता चिकी अशी तांबडी जाल्यार लायक आनी काही जाल्यार आयज चिकी चड जाल्या आनी एक काण दाखयता तूप घालून तशी जालेलें खातालें सती करपलेलें दिवका म्हणून चिक्की चड बाजू का म्हणल्यार तशी जाता ताक वयर दुखून तूप घालून ना ना नाही जाय जाल्यार आतां खातान घालून घेवं खातान घालून घेऊ बट कुक करताना वयर दुखून घालचे ना ना कसं तिथलं तूप प्रीतशिलन घाली येता नज म्हणा प्रीतशिलन घाली येता ओके आमगे त्यांची की तूप खावची न्हय आता तूप तूप खावच्या तर मस्त करता म्हणजे सायन्स सगळं चेंज जाता असं डे बाय डे आता पळय हर चिक्की हरवी काढला अगत ना दाखवच्या तुका येता हरवी म्हळ्यार आता कळना म्हणून पडो का बदला हें बट स्टँडर्ड चिकेची लो दवरला व्हेरी नाईस पळय त्यांना का ताका पडो का अशी करी हे वंट असतं त्याचं एवढं ओके काढी आता ते टेस्ट कर पळय असे जाऊ का ओके गोल्डन कलर golden brown झालं okay so my two surnalis are ready I will taste it I already tasted it very nice like झालं लोणी घाल तूप जाय जाल्यार तूप घाल घे नाक लोणी पहिल्यान तूप जाऊ का जाल्यार रे तूप आणि लोणी म्हळ्यार प्रीत ना म्हाका लोणी प्लीज जाय okay so I will taste a small bite I'll take a small bite and I will okay so I will take a small bite and tell you what it tastes like sticky असतं मला मस्त होऊन असतं ऑलरेडी but it's manageable चिकन न्यूच्या सोडा लायक but wow that is absolutely delicious like a bacon like a and like fluffy जाऊन I mean you can't even tell आता तिथलं fluffy झालं and तिथलं कसं म्हणतात तिथलं foamy तिथलं spongy म्हणतात ना it's a very soft sponge म्हणून येतं it's very fluffy and very nice okay but soft जाऊन fluffy जाऊन चिके spongy जाऊन भयंकर like झाला it is very good you should definitely try this yeah there's nothing more I can say about it if you have some homemade butter to go with this then it'll taste absolutely divine but yeah that's about it so okay so आम्ही आता totally आता किती सहा काढलं बाप्पा वय टोटली आमगेल कापी कमी 7 काढले हा आम्ही सगळ्यां दोन्ही चेडवा एक 7 जाले आणि आमगेले पीठ सांगा हे संजे आम्ही फ्रिजान दवरले काण खावे येतं एक 5 सेकंड जाय काडी येतं आणि एक 3-4 जाता त्या देखून एक पाव हांव म्हणून पाव म्हणून आम्ही काल केलेले मेजर आका 10 एकर सुरनाळे जातात 10 एकर वय
ते खावच्या पुरो मस्त खावच्या जरी जायना ते ते खावच्या 10 इकरा 1 पावाचं नळ केल्यार पावता. Okay, perfect. But the surnali has come out very good. I just finished eating it. You should definitely try it and you should definitely eat it, okay? So, comment karachi and more than comment, I think you should definitely try this and eat it for yourself. Okay, because it's come out so good. Alright, so thank you for watching. I'll see you in the next one.